पेडणे जेन्ना हो मांद्रे उलयता पळय तेन्ना जीत बराबर आहा तुमच्या? जीप आमच्या बरोबर आनी केला बोवाळ हो आपूण एमजी बरोबर आसा. कोण तो म्हणटा कितें पत्रकारांनी बोवाळ केला? उलयला तो न्हू, पत्रकार खंयचे उलयला? तो फक्त सीएमा कडेन वता आपली कामां करपाक आनी वचूंकूच जाय, सुदीन वचना. कळ्ळें, सुदीन वचना. जीत तो आमचे बरोबर आसा, एमजीचोच आसा आनी एमजी बरोबर रावतलो. हें तुका परत एकदां सांगता, तो जें कार्य करता तें बरें कार्य तेजें चलना तो मांद्र्यां. आनी परत एकदां म्हगो पक्षाक थंय बरी मोठी संदी आसा. ह्या दिसांनी एक चर्चा चल्ल्या की सुदिनाक दिवंक शकता आनी जिताक मंत्री करूंक शकता म्हणून. आनी कितें रस्त्या वयली चर्चा जी आसता न्ही ती वयर पर्यंत पावना. ती रस्त्यार एक 4 जाण बसता आनी उलयता, त्यो चर्चा त्यो चाय पे चर्चा तुगेली कशी तशी त्यो चर्चा जाता. ताका व्हडलो व्हॅल्यू आसा ना, तो एक फुगो फुगयता कितें आनी खंय तरी पावयता. ताका अर्थ ना. जिताकूय मंत्रीपद मेळ्ळें जाल्यार आमी चड खूश मेळ्ळे जातले. 2 मंत्रीपदां एमजी मेळ्ळ्या. आमचो पेडण्या तालुको, सळकोंडा तालुका, सगळे गोंयभर काम करपाक एमजीक एक नवी संदी मेळ्ळी. 2 म्हणटा हो एक ते म्हणजे एका देंवन तेका तें तूं म्हणटा आमी म्हणना, तेंचे लोकूच म्हणटा एक फावट. लोकां कडेन आसा ती सत्ता. हय, म्हाका खबर ना लोकां कडेन आसा, ताका मेळूनी मेळप, ताका मेळप हें आमकां अभिमान. जिताक मेळप म्हणजे आमकां अभिमानाची